म्हणजे ॲक्च्युली देश उत्सव मनयता 15 ऑगस्ट इंडिपेंडन्स डे आनी एक नॅशनल फेस्टिवल कशें आनी आमकां गेले 40 वर्सां एक संदी मेळटा फोंडें येवन हो राष्ट्रीय उत्सव आसा तो साजरो करपाक. कारण विश्वकमल ट्रॅव्हल्स म्हणजे बाब धवळीकर हेणें हो राष्ट्रीय उत्सवाचो दीस चूज केलो. कोणी आनी खंयचो वेगळे वेगळे हें करता म्हणजे देशाच खातीर जो एक 2 दीस फेस्टिवल मनयतात तितूंतलो आयचो एक दीस. आनी त्याच दिसाक तेणें आपल्या विश्वकमल ट्रॅव्हल्साची स्थापना करून एक वेगळे तरेची लोकसेवा करपाचें काम 40 वर्सां पयलीं सुरू केल्लें. तेका आयज यशस्वी रिती 40 वर्सां पूर्ण जातात. ह्या वेळार तांकां शुभेच्छा दिता आनी अशीच सेवा त्यांनी कायमची चालू दवरची जी तात्परता आनीक ज्या तरेन ते एक लोकसंपर्क आपले कस्टमरां कडेन बरो संपर्क दवरून जो बिझनस प्रमोट करता आपलो त्या खातीर तांकां वेगळे कस्टमर म्हाका दिसता मेळटा. आनीक ह्या हेचेर वेगळे वेगळे कॉम्पिटिशन आसून सुद्दां ह्या हितून परत ठामपणे रावप हें इजी न्ही. आनी त्या खातीर तेंची जी पर्सनल टच जो आसा त्या पर्सनल टचाचेर तांकां हो वेवसाय प्रमोट करपाक आनीक हातभार लागता. हांव तांकां वेळा वेळार शुभेच्छा दिता आनीक मुखाली वाटचाल अशीच चलची अशी शुभेच्छा दिता.